हॅलो फ्रेंड्स, कशी आसात तुम्ही सगळीं? तर आज हांव घेवन आयला एक रुचीक परफेक्ट सांबार रेसिपी, जी आमी केन्नाय रेस्टॉरंटात वयता तेन्ना ऑर्डर करतात, इडली वडा रवा डोसा बरोबर। हेचो न्ही टेस्ट तसोच येतलो हॉटेला सारको। तर चलात फटाफट सुरू करूया आयची आमची ही रेसिपी सांबार। तर ताजे खातीर हांवें हांगा एक कप दाळ भिजत घातिल्ली एक वर पयलीं। ही पळय ही दाळ जी हांवें आतां भिजत घातिल्ली एक वर पयलीं, आतां ती मातशी आमची फुगल्या, ती बरी धुवन बी घेतिल्ली हांवें। आतां ही आमी न्ही आतां कुकरांत लावया। एक वर पयलीं मातशी ती फुगत दवरची पडटा। आतां हांवें हांगा कुकर घेतला, ते कुकरान आतां हांव घेतलें। ही दाळ हेजी ना न्ही, तूर दाळ ना जाल्यार दुसरी सुद्दां तुमच्यांनी खंयची दुसरी घेवपाक जाता मिक्स अशी। तर आतां हांव हांगा एक चमचो मीठ घेतलां, इल्लोसो अर्दो चमचो हळदीचो पिठो घेतलें, आनीक उदक दोन वाटी। उदक इतलेंच घालपाक जाय तितलेंच घालपाक जाय अशें कांय ना, थोडेशें चड सुद्दां पडलें म्हणून कांय जायना। आनी तें हें आतां आमी कुकरान शिजोवन दवरया। जो पर्यंत हो हें गॅसाचेर दवरून तीन सिटी काडपाक जाय तेज्यो, जो पर्यंत ह्यो सिटी हांव काडटा न्ही तो पर्यंत ह्या सायडींनी आमी हे आमचो मसालो करून घेवया। तेजे खातीर हांवें हांगा आयदन दवरलां, तितून एक दोन चमचे तेल घातलां, आनी हातून न्ही हांव बरें तेल मातशें गरम जालें म्हणटकीर सासवां म्हणजे राई ती घेतल्यात, ती बरी तडतडपाक लागली न्ही, मागीर न्ही मेथी घातल्या, मेथी दाना बी म्हणटात ताका, त्यो बऱ्यो तेंचो सांबार म्हणलो की मेथी जायोच मेथयो। आतां हांगा सुकी मिरसांगे घेतल्या आमी चार, हें बरें तडतडपाक लागलें न्ही, मागीर आतां तातूंत आमी जिती मिरसांग्यो, ह्यो न्ही जिती मिरसांगो तितली तिखट न्ही, करबेल घातला, हें सगळें एक फाटोफाट घालप, आनी वो हिंग इल्लोसो सुबेद घालया आमी, तेजो टेस्टच वेगळोच येता, सामको एरोमा तेजो सामको बरो येता, आनी वो सांबार सामकें टेस्टी जाता। मातशें आमी परतून घेवया, हिंग बी मातसो तेलान बरो फुल्ल म्हणटरीत वास वेगळोच येता न्ही। आनी न्ही हातून न्ही आमी कांदो घालया, पूण तो कांदो न्ही हांवें बरो उबो चिरला, आनी ताजी न्ही पाकळ्यो सेपरेट केल्या, पळय तुमकां दिसता न्ही, सगळी पाकळ्यो वेगळी करून घेतला। तो आमकां न्ही एकदम हें करपा नाका, म्हणजे तांबडो करपा नाका, फक्त ट्रान्सपरंट करपाक जाय, तितले पर्यंत कारण मातसो कांदो वो सांबाराक करचे पसून मातसो कच्चोच आसता। हो एक दोन मिनटां आमी परतून घेवया। आतां एक दोन मिनटां परतून घेतलें म्हणटकीर मागीर आमी तातूंत मुखाल्ली वस्त घालया। आमचो मातसो ट्रान्सपरंट जाला, आमकां तो चडूच हें करपाक नाका न्ही। आतां न्ही आमी टमाट घेवया, एक मोटेशें टमाट बारीक चॉप केल्लें हांवें हें सांबारान, हें मदीं मदीं टमाट एक मेवळें म्हणटकीर आमसाणीचें काम करता न्ही, तें टेस्ट बरो येता, सगळे फ्लेवर आसूं जाय आपलें खाणां। आनी हांगा न्ही हांवें भाजी घेतल्या, पळय हो दुदी कोकण दुदी, ब्रिंजल म्हणजे वांयगें, आनी मुसगां शांगो पळय ह्यो, आनीक गाजर, तुमी वेगळ्योय घेवपा जात, ज्यो आसात घरांत त्यो घेवया।
कोण कोणी शिमला मिरची घेतात असे वेगवेगळे आपले जाय तसे. आता आमचे टमाट मशी मऊ झाला, आम्ही मीठ घालू ना नी, मीठ घातले जाल्यार उदक सुट्टा आशिल्ले, पण मीठ घालू ना म्हणजे ते आमचे मशी तितलेच आम्ही ते शिजून घेतला. आता नी ते भाजी धुल्यात पण नी ते घेऊया आम्ही. हे चिरून उदकांत घालून दवरले नाल्यार काळी पडटात न्ही म्हणून. थोडी थोडी आनी ह्यो वेजिटेबल आसा पळय न्ही, कुकरान सुद्दां कूक करतात, पूण कुकरान न्ही ती ओवर कूक जातात आनी ती मागीर पिसडटात रसा भितर म्हणजे सांबारा भितर. त्या खातीर हांव न्ही अश्योच शिजोवपाचें अशें प्रिफर करतां. मातशें एक 5 मिनटां सुमार आमकां बरें आरती परती चाळीत चाळ मारीत, पूण पोना बी लागत म्हणून चाळ मारीत रावचो पडटा. तेन्ना चाळतच आमी तें अर्द शिजोवन घेवपाक जाय. आतां आमी मीठ घेतलां रुची पुरती मीठ, आनी लाल तिखा लाल म्हणजे कलर मातसो तांबडो येवपा खातीर मिरसांगे पीठ घेतला पूण तांबडो, आनी हो सांबार मसाला. तुमी खंयच्याय ब्रँडाचो दुसरो मसालो घेवपाक शकतात. हो मसालो घालतरी कितें वास सुटलो पळया एकदम. आजूबाजूवाल्यांक कळटलें की संध्यागेर आज सांबार जाता तयार जाता म्हणून घरान. आज संध्या सांबार करता सोमार न्ही, इतलो वास सुटला सामको. आतां न्ही हो हांवें आमटाणीचो कोळ घेतला. हेजे खातीर आमी कितें केलें, आमटाण न्ही इल्लीशी गरम उदकांत घातली आनी दवरली आनी ती मातशी अशी हातीन हें केली कुसकरली आनी ती पिळून अशी तो चोचो काडून उडयलो आनी ही ती आमटाणीचो कोळटो. आतां तो हांवें थोडो घेतला. तेणे न्ही सांबार बरें जाता म्हणजे सांबार म्हळ्यार कितें सगळे फ्लेवर आसता तातूंत भितर, तिखट आमट सगळे. आतां न्ही आमी इल्लेशें एक ग्लासभर उदक घालया न्हेत मातशें चाळून घेवया. चाळून घेऊया आणि आता मातशें आम्ही हें आता धापया. धापलें म्हणटा मातशें तें उबेन तें शिजतलें, उदकय बी घालो न्ही आमी. हें आतां आमी ह्या सायडीन शिजत दवरला, त्या सायडीन आमी आतां दाळ कुकरान लायिल्ली पळय न्ही ताजी 3 शिटी जाल्ल्यो, आतां पळय ते हें सुटिल्लें आसा. आतां आमी दाळ पळोवया कशी शिजली ती. दाळ बेस्ट जाल्या, बरी शिजल्या, बरी फूल अशी जाल्या पळय. ही दाळ न्ही अशी हेणे बीन ग्रायंडरान बीन बारीक करप ना, ही मातशी अशीच दवरप. मातशी तुमी हेणे फिरोवन घेवप ती, पूण एकदम स्मॅश करप ना हें पळय. आनी मातशें अशें करून चड वेळ करप ना. तो ब्लायंडर बी वापरतात पळय लायटीचो, तसो करून तश्यांनी बीन सामकी हें करून घेवप ना. अशें मातशें अशी फुलशीं बरी उरूं जाय. आनी हांगा न्ही तुमी
मातशें थोडें उदक घातल्यार जाता. म्हणजे कितली दाट दाट तुमकां कितली दाट जाय पातळ जाय सांबार तुमकां कितलो अशें जाय तशें त्या प्रमाणे हांवें इल्लेशें कोमटच उदक घातलां. ह्या सायडीन हांवें आतां काडून धापलेलें पळय न्ही तें काडून पळयलां पळयल्यार बरी शिजली आतां आमची वेजिटेबल हें सगळें शिजून आयलां. कित्याक कलर सुद्दां चेंज जालो पळय ताजे वयल्यान कळटा की आमचें आतां शिजलें म्हणून. आतां न्ही हांगा हांवें कांदो घेतला पळय न्ही तेजे न्ही बरें स्क्वेर स्क्वेर क्यूब अशें केल्यात. हें न्ही मातशें ह्याच स्टेजीचेर घालप म्हणजे भाजी बी आमची शिजतरीत. कित्याक जेन्ना आमी सांबार खातले पळय न्ही तेन्ना हे जे पात घातले पळय न्ही ते बरे कच्चे अशे दाडयेक येतात अप्रतीम टेस्ट येता तेन्ना. आनी गोडूय आतां आमी घाला हे कांदो न्ही मदीं मदीं असो खातले मेळटा पळय न्ही कितले सुंदर लागता. गोडा जाग्यार तुमी साखर सुद्दां घाल्यार जाता पण गोडान वेगळोच येता टेस्ट. आणि आता आम्ही ती दाळ घालू. तशी हें सांबार एकदम सिंपल आनी इजी. पूण कितें भाजी चिरता करता म्हळ्यार बॅग बॅग पळय जें पळय काम आसता पळय न्ही तें भरपूर आसता. शिनप सगळें वेवस्थीत अशें दवरप तो वावर चड आसता. अशी करपाक हें रोखडेंच जाता. बरें आतां एक जीव करून घेवप. कित्याक जें पळय एक्स्ट्रा उदक आसता तें अडचण येवपाक जाय. ती दाटशी जावं जाय ती चडय दाट न्ही पूण फावो तितली. आतां आमी कोथमिरीचो पालो घाला आनी तुमकां जाय तितलें आतां परत टेस्ट करून मीठ सुद्दां घालूं जाता तुमच्या. आनी तुमी दाळीचें बी घातिल्लें हळद घातिल्लें पूण टेस्ट करून जाय जाल्यार थोडो मिठाचो पोत दिवपाक जाता. सगळीं वेजिटेबल बी बरी शिजले कडेन आसा. चला तर आतां आमी सर्व करया. आतां हांव गॅस बंद करता. आतां आमी एका बावलान आमी आतां सर्व करता. चला तर परत मेळुया. आज सांबार खालें आतां दुसरे आनी एक वेगळी डीश घेवन हांव तुमचे मुखार येवपाचो प्रयत्न करतलें. तो पर्यंत बरें बरें अशी डिशीस करात आणि खायत रावात. देव बरे करू.